पणजी आकाशवाणी केंद्राच्या सेवा पर्व या कार्यावळीत तुमकां येवकार. आयज आमच्या वांगडा आसात होम सायन्स कॉलेजीच्यो असिस्टंट प्रोफेसर वर्षा नायक मॅडम. मॅडम तुमकां येवकार. थँक्यू. मॅडम म्हजो तुमकां पयलो प्रश्न आसा. होम सायन्स कॉलेजी विशीं आमकां चड म्हायती दिया. आमी होम सायन्स कॉलेज सदींच नांव आयकलां, जायते त्या वटेन कोर्सीस आसात ते आयकल्या, पण ओवरऑल जर म्हाज्या सामान्य गोंयकाराक कळोंक जाय जाल्यार होम सायन्स कॉलेज कसलें शिक्षण दिता आनी खंयचें काम करता? गोंय गृहविज्ञान कॉलेज जे आमी आतां इंग्लिशान ताका गोवा कॉलेज ऑफ होम सायन्स म्हणटात, ही स्टार्ट जाल्ली खूप वर्सां फाटीं. ओके, जवळ 1988 म्हळ्यार जाता. आणि जेन्ना ती सुरवात केल्ली ताजो ध्येय वेगळो आशिल्लो. आजूय तो उद्देश सेम आसा पूण वेगळ्या पद्दतीन आसा. सो पयलीं जी आमची कॉलेज ऑपरेट जाताली ती गोवा मेडिकल कॉलेज हाज्या कॅम्पसान, आनी मागीर आमची फुल फ्लेज बिल्डींग जी एस्टॅब्लिश जाली ती कांपाला. बरोबर. होम सायन्स एक टर्मिनॉलॉजी आसा. खुबशे जाणां, हांव आतां हांगा एक जनरल पब्लिकाचें उदाहरण दिता आनी आमच्या भुरग्यांचें उदाहरण दिता, जांकां फुडलें शिक्षण घेवपाचें आसा तांचे बद्दल. होम सायन्स म्हणल्यार तांकां दिसता कितें जाणां फक्त एक शिवप किंवा रांदप, ओके, हेच प्रकार म्हणून. बट इट इज कम्प्लिटली नोशन. ओके, आनी होम सायन्स म्हणटा तो गृहविज्ञान किंवा तातूंत सुद्दां आमी सायन्स आसा, हो जो आमचो कोर्स आसा तो प्रत्येकाक एज एन इंडिव्हिज्युअल ताजो उपेग आसा. तसोच जे आमचे समुदाय आसा म्हणजे कम्युनिटी, एंटायर कम्युनिटी और जनरल पब्लीक तांकांय ताचो खूब यूज जाता. कित्याक होम सायन्साच्या माध्यमांतल्यान आमचे कडेन वेगळे वेगळे स्पेशलायझेशन्स आसा. फूड न्यूट्रिशन एंड डायटेटिक्स, टेक्सटायल्स एंड क्लोथिंग, ह्युमन डेव्हलपमेंट, एक्सटेन्शन एज्युकेशन आणि रिसोर्स मॅनेजमेंट. म्हणजे तातूंतल्यान हातूंतल्यान आमचे जे 4 स्पेशलायझेशन सब्जेक्ट आसा ते जावन आसा फूड न्यूट्रिशन एंड डायटेटिक्स, टेक्सटायल्स एंड क्लोथिंग आणि ह्युमन डेव्हलपमेंट. सो प्रत्येक मनशाक आमी म्हणटा पळय, ओके, कितें जाय शेवटी फूड, शेल्टर एंड क्लोथिंग. इफ यू लुक एट ऑल दीस 3 ज्यो गरजो आमच्यो आसा पळय, ओके, त्यो आमच्या ह्या होम सायन्स डिग्री प्रोग्रामांतल्यान एक सायंटिफीक वेन आमी आमच्या भुरग्यां पर्यंत पावयता आनी हीच भुरगीं आमची फुडें कम्युनिटी पर्यंत ताजो लाभ कसो जावचो हे तांचे पर्यंत पावय. गृह विज्ञान महाविद्यालयाची तुम्ही आमकां बरी म्हायती दिल्यात मॅडम. म्हाका सांगा, सामाजिक आणि राष्ट्रीय पावंड्यार उदरगतीच्या नदरेंतल्यान होम सायन्स कॉलेज कशी योगदान दिता आणि ह्या शिक्षणाचे महत्व? सो आमी सांगिल्लें ते प्रमाणे होम सायन्स जो आसा तो फक्त एका मनशा पुरतो किंवा एका स्टुडंटाक पुरतो मर्यादीत ना. तो सगळ्या ज्या आमी आतां गोंयान आसा, सो गोंयची जी आमची कम्युनिटी आसा तांच्या कल्याणा खातीर यूज करपाक, तांच्या उदरगती खातीर आमी यूज करपाक शकतात. तसोच आमी एट अ नॅशनल लेवल ज्यो आमच्यो होम सायन्स कॉलेजीस हेर ज्यो स्टेटीनी आसा त्यो सुद्दां योग्य त्या माध्यमांतल्यान ओके आमच्या कम्युनिटी पर्यंत पावयता. सो नॅशनल डेव्हलपमेंट इज टू अ लार्ज एक्सटेंट इज डिपेंडंट ऑन द हेल्थ. सो आमची भलायकी बरी आसा, ओके, जाल्यार आमच्या राष्ट्राचे प्रोग्रेस बरे जातले. बरोबर न्ही? तशेंच आतां आमचो होम सायन्स कोर्स आसा जो हांवें म्हणलो पळय फूड न्यूट्रिशन एंड डायटेटिक्स, हातूंतल्यान आमकां कितें मेळटा की आमी न्यूट्रिशन इज द फाउंडेशन ऑफ हेल्थ म्हणटा. ओके, सो आमची भलायकी आमच्या हातान आसा, आमच्या आहारांतल्यान आसा. सो तें जेन्ना आमी आमच्या भुरग्यां पर्यंत पावयता की खंयचो योग्य आहार, खंयची योग्य पोशण तत्वां आमकां जाय आनी हाचे खातीर आमकां किंवा आमची दुयेंसां आमकां कसलीं आसा जाल्यार कितें खाल्यार आमकां आमचे माल न्यूट्रिशन आसा, ओके, तें अंडर न्यूट्रिशन किंवा ओ न्यूट्रिशन, ओके, सो हे कुपोशण किंवा सुपोशण करपा खातीर आमच्या थ्रू होम सायन्स जेन्ना आमी पळय हो कोर्स घेता तो सामको गरजेचो. तशेंच टेक्सटायल्स एंड क्लोथिंग, ओके, आतां आमचे जायतीं भुरगीं आमच्या वेल्या पावंड्यार पाविल्लीं आसा, स्पेशल डिझायनर किंवा टेक्सटायल एनालायझर्स, ओके, आनी कोणाकूय फाल्यां जर आमकां सांगू जाय की आमची आतां कुणबी साडी आसा जी आमची गोंयची साडी जावन आसा, ओके, सो ताका जर आमी एनहान्स करूं जाय, ताका जर एक वेल्या पावंड्यार व्हरूं जाय, तर गरज आसा ती म्हणल्यार एक होम सायन्स शिकिल्ले थ्रू टेक्सटायल्स एंड क्लोथिंग केल्ले स्टुडंटाची. सो हांगा आमकां दिसता की आमच्या स्टेटीच्यान तशेंच राष्ट्रीय वेलफेअर करपाक ओके हो कोर्स कसो उपेग करतलो. तशेंच ह्युमन डेव्हलपमेंट, आजकाल आमचे प्रत्येकाचे ह्युमन व्हॅल्यूज कमी जाल्ले आसा. प्लस आमी ह्युमन डेव्हलपमेंट म्हणटा तेन्ना आमचे वेगळे वेगळे कोर प्रिन्सिपल्स आसा. ओके, सो मोटर स्कील, कॉग्निटिव्ह डेव्हलपमेंट, ओके, हे जे वेगळे वेगळे डेव्हलपमेंटल एस्पेक्ट आसा ते कशे
पद्दतीन आसा किंवा जावपाक शकता हे म्हाका दिसता आनी खंयचोच कोर्स आमचो शिकोवपाक शकना पूण होम सायन्सांतल्यान ह्युमन डेव्हलपमेंट कंपोनंट शिकोवपाक जाता. तसंच हे सगळें करतकच कितें गरज आसा जेन्ना आपण सगळें एक आत्मसात केलें तुमच्या कम्युनिटी पर्यंत ते पावोवपाचें सो ताजे खातीर एक्सटेन्शन एड्युकेशन जाय पडटा आनी हे एक्सटेन्शन एड्युकेशन मेळटा खंयच्यान आमच्या गोवा कॉलेज ऑफ होम सायन्स ह्या इन्स्टिट्यूटांतल्यान. सो हे कितें आमी शिकल्या ते फक्त आपल्या पुरते सीमीत न दवरता बाकीच्या पर्यंत पावोवपाचें आसा आनी कितें जे आमचे सांगले आमच्यो मूळ गरज्यो आसा पूण त्यो योग्य एक आमकां इन्फॉर्म्ड जाल्यार कसले चॉयसीस करूं जाय जाल्यार ते व्हॅल्यूज आनी तें शिक्षण खंय मेळटलें तर आमच्या गोवा कॉलेज ऑफ होम सायन्स हातूंतल्यान. ओके, ही खूप बरी माहिती दिली मॅडम तुम्ही आमकां. माझो तुमकां नेक्स्ट प्रश्न आसा, गांवगिऱ्या आर्थीक नदरेंतल्यान वंचीत फाटभूंय आशिल्ल्या विद्यार्थ्यांक गृह विज्ञान दर्जेदार शिक्षण मेळचें म्हणून तुमी कशी खात्री करता जावं महाविद्यालय तांकां कशें उर्बा दिता मॅडम? पयले सुवातेर आमी जेन्ना आमच्या कॉलेजा बद्दल कॅम्पेनिंग करता ओके तेन्ना आमी फक्त एक अर्बन सेटअपूच घेना ओके सगळ्या वाठारांनी वचून आनी वेगळ्या वेगळ्या माध्यमांतल्यान आमी आमचें कॅम्पेनिंग चालू आसा आनी आमचो जो उद्देश आसा तो म्हणल्यार आमकां चडांत चड भुरगीं मेळची. फकत प्रत्येकाची आवड वेगळी आसा कोणाक खंयचे तरी वेगळें प्रोफेशन आपणावचें आसता पूण आमच्या कोर्सा खातीर आमकां अजुनूय डिमांड आसा. आमची जी पळय जेन्ना सुरवात जाल्ली कॉलेज तेन्ना आमची इंटेक कॅपॅसिटी 50 आशिल्ली ती आमकां मदीं 60 वाडोवची पडली ओके आनी आज पर्यंत आमची 30 इंटेक कॅपॅसिटी आसा. सो एक लक्षात येता की ह्या कोर्सा बद्दल खुबशे जाणांक म्हायती आसा आनी ते आमचे कडेन बीएससी होम सायन्स करपा खातीर येतात आनी वेगळे वेगळे स्पेशलायझेशन तांणी पयलींच ठरयल्लें आसता पूण जेन्ना ते फर्स्ट इयराक एडमिशन घेता ती भुरगीं तेन्ना तांकां कळटा ना बाबा हांवें दुसरें स्पेशलायझेशन घेवचें ओके सो तांकां तो चॉयस मेळटा आनी आमी कितें करता कोणूय ती आसूं इरिस्पेक्टीव ऑफ द रिलीजन इरिस्पेक्टीव ऑफ देयर इकनॉमीक कंडिशन आमकां यत्न आसता की आमच्या भुरग्यांक पुरेपूर फायदो जावचो. सो आतां एकदां लँग्वेज बिकम्स अ प्रॉब्लम ओके आमचे थोडी रुरल जे गांवची भुरगीं जी येता तांकां एकदां कम्युनिकेशन इश्यूज आसा सो आमी यत्न करता की तांचे कडेन एक रेपो डेव्हलप करप ओके आनी आमच्या लोकल आमच्या कोंकणी मायभाशेन तांचे कडेन कम्युनिकेट करप. जर कोणाक कोंकणी जमना ओके तर ती इवन हिंदी माध्यम यूज करून आमच्या भुरग्यां कडेन उलयता आनी तांकां एक कम्फर्टेबल फिलींग करून दिता आनी जर तांकां कसली गरज आसा ती आमी जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना हांव आमच्या कॉलेजींतली जे सगळी टिचींग स्टाफ आसा नॉन टिचींग स्टाफ आसा ओके ही कितली पुरेपूर यत्न करता तांचे खातीर खंयच्यान नाल्यार खंयच्यान तांकां सुविधा उपलब्ध करून दिवपाचे. ओके मॅडम, आणि होम सायन्सा वतीन विद्यार्थ्यांक खंयची शिश्यवृत्ती मेळटा जितून तांकां अर्थीक मदत मेळटा? सध्या तरी 2 आमचे पोर्टल्स आसा पळय गोवा स्टेट पोर्टल सीएम पोर्टल आणि नॅशनल पोर्टल स्कॉलरशीप. सो आणि तशेंच जेन्ना आमकां प्रत्येक डिपार्टमेंटा गोंयचे आमच्या डिपार्टमेंटा केन्ना कोणें जर स्कीम किंवा स्कॉलरशीप रिलीज केली जाल्यार आमकां पावयता की आमकां जेन्ना सर्क्युलर येता आमी ती नोटीस बोर्डार डिस्प्ले करता भुरग्यांक इंडिव्हिज्युअली वचून आउट ऑफ द वे वचूनय तांकां सांगता की अशें अशें आसा ओके. आणि तशेंच थोडे आमचे कडेन रोटरी क्लब ओके हांची टायअप आसा किंवा बाकीची जी ऑर्गनायझेशन आसा तांचे सीएसआर रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून ते केन्ना आमकां अप्रोच जाता किंवा हांव म्हजे बाबतींत सांगचें म्हणल्यार हांवें पर्सनली सुद्दां कितलेशेच जाणांक अशें अप्रोच केल्ले आसा आनी जर खरेंच कोण गरजूवंत भुरगीं आसा जाल्यार ताजे पर्यंत स्कॉलरशीप किंवा तांचे एड्युकेशनल फंडिंग आमी केल्लें आसा. सो मॅडम तुमकां नेक्स्ट प्रश्न आसा की होम सायन्स कॉलेज म्हणटाकूच चडशे अशें म्हणजे एक समज आसा की हो फक्त चलयांचो जावं बायलांचो शिक्षणाचो अभ्यासक्रम हेतून कितें बदल जाला ह्या नदरेन म्हणजे ह्या दृष्टिकोनान आनी आतां होम सायन्सान फक्त चलयो शिकता की चले आसात? हय हो तुवें एक बरो प्रश्न विचारलो. त्या पयलीं रश्मी बाय खूब जाणांक अशेंच दिसतालें की होम सायन्स म्हणल्यार फक्त एक फिनिशिंग स्कूल आनी हांगा फक्त बायलांनी म्हणजे चलयांनी एडमिशन घेवचें आनी पयलीं म्हणजे जेन्ना पळय गोंया भायर हो कोर्स आशिल्लो न्ही तांचो एज अ फिनिशिंग स्कूल म्हणून न्ही आनी एक उच्च वर्ग आशिल्लो पळय न्ही तो होम सायन्सान आपल्या भुरग्यांक धाडप ओके. सो पूण जेन्ना ओके कांय वर्सां फाटीं ताजे भितर बदल जालो अरे ही एक विज्ञानाची एक ब्रांचूच जावन आसा ओके तेन्ना हें कळ्ळें तेन्ना सगळे वर्गांतल्या चलयांनी
भुरग्यांनी ऍडमिशनां घेवपाक सुरू केली. पूण कांय वर्सां फाटीं हातूंत आमकां खूब बदल दिसलो आनी जेन्ना चले ऍडमिशन घेवपाक लागले. गोंयांत हे चल्यांनी ऍडमिशन घेवपाचें मातशें लेट जालें, पूण म्हाका खूब खोस भोगता तुमकां सांगपाक की कांय वर्सां जालीं आतां, लास्ट 10 वर्सां जालीं आमकां 1 किंवा 2 किंवा 3 हे चले सुरबायेन आनी उमेदीन आमचे कडेन आमच्या कॉलेजांत शिकता. आनी थोडे आतां आमचे चले भुरगे ताणें पोस्ट ग्रॅज्युएशनूय केलां आनी थोडे आमचे चले दे आर वेल प्लेस्ड गव्हर्नमेंट ऑर्गनायझेशन्स एज वेल एज नॉन गव्हर्नमेंट ऑर्गनायझेशन. बरं, म्हाका सांगा, आमचो काळ आतां धांवतो तंत्रगिन्यानाचो काळ. होम सायन्स कॉलेज कशें एडवान्स जाला मॅडम? म्हणजे खंयच्यो टेक्नॉलॉजीज नवीन शिकपाक मेळटा ह्या कॉलेजीन, ह्या अभ्यासक्रमान? हय, आतां आमच्या इट इज एंटायरली नीड बेस्ड. ओके, जेव्हा जेन्ना जेन्ना गरज आसा, फॉर एक्झाम्पल आतां आमचं न्यूट्रिशन अँड डायटेटिक स्पेशलायझेशन आसा, तातूंत आतां आमचे कडेन वेगळे वेगळे एप्लिकेशन्स आयिल्ले आसा. ओके, किंवा टूल्स आसात जे आमी यूज करून कोणाक डायट जर प्लॅन करूं जाय किंवा कोणाक कार्बोहायड्रेट काउंट करूं जाय, सो अशे टूल्स आनी एप्लिकेशन्स आसा. सो ते आमी आमच्या कोर्साच्या आमचे जेन्ना जेन्ना आमी रिवायज करता तेन्ना आमी आमच्या सिलेबसान तो इन्क्लूड करता आनी इन्क्लूड करूना सुद्दां जाल्यार आमी अपडेट आमच्या भुरग्यांक करतात आनी तांकां बाबा कशें यूज करप. ओके, इनफॅक्ट आजकाल अशें आसा की ती भुरगीं आमच्या परस मोर टेक्नॉलॉजिकल सेवी आसा. ओके, पण तांकां बाकीच्यो गोष्टी थोड्यो खबर नाता फ्रॉम प्रोफेशनल पॉयंट ऑफ व्यू. आमी आमचे कडल्यान जितले जाता तितले यत्न करता, इवन कंप्युटर एडेड डिझायनिंग. ओके, म्हणजे तांकां जर टेक्स्टायल्साचेरूच कितें तरी वर्क करूं जाय किंवा विडिंग करूं जाय जाल्यार आमच्यो ज्यो टेक्स्टायल्साच्यो प्रोफेसर्स आसा त्यो तांकां ऑनलायन व्हरून किंवा एक एप्लिकेशन घेवन तांकां मार्गदर्शन करतात. सो अशें आमचे सगळ्या स्पेशलायझेशनान जेन्ना जेन्ना तांकां टेक्नॉलॉजिकल एडवान्समेंट जाय अशें दिसता तेन्ना आमी शिकतात आनी आमच्या भुरग्यां पर्यंतय पावयतात. ओके, म्हाजो मॅडम तुमकां आतां लास्ट प्रश्न आसा. होम सायन्सान शिक्षण घेतल्या उपरांत त्या भुरग्याक खंयच्या क्षेत्रांत करियर करपाक मेळटा? गोंयान कसो तेका स्कोप आनी गोंया भायरूय तेका कसो स्कोप आहा? भुरग्यांनी होम सायन्सा कडेन कशें वळचें आनी मार्गदर्शन जाय जाल्यार तांकां खंयसून मेळोंक शकता? पयले सुवातेर म्हणल्यार आमचें मिशन जें आसा पळय न्ही आमच्या गोवा कॉलेज ऑफ होम सायन्साचें. ओके, आमचो यत्न कितें आसा की सर्वांगीण विकास जावचो भुरग्यांचो. ओके, सो ताजे खातीर जे आमचे पळय कॉलेजीचे कोर व्हॅल्यूज आसा म्हणजे ऑफ इनोव्हेशन, एक्सलन्स, ओके, आनी डिसिप्लीन, आनी तातूंतल्या त्यात भुरग्यांनी सक्षम कशें जावचें. ओके, तांणी जितके आमचे पळय ट्रेंड जशे बदलतात त्या ट्रेंडा प्रमाणे तांणी कशें वागचें, कसो रिस्पॉन्स दिवचो. ओके, एक इंडस्ट्री आनी सोसायटी भितर. ओके, हाजे बद्दल आमचें मिशनूच तशें आसा आनी हाजे बद्दल आमी आमच्या भुरग्यांक जायतें प्रोत्साहन दिता. तर पयलीं सांगिल्ल्या प्रमाणे होम सायन्स म्हणटा पळय न्ही तो इट्स एक्चुअली इम्पॉर्टंट फॉर द कम्युनिटी डेव्हलप. ओके, सो जेन्ना हांवें म्हळें पळय आमचो न्यूट्रिशन एंड डायटेटिक स्पेशलायझेशन आसा, हें स्पेशलायझेशन घेवन आतांचे आज जर पळयलें जाल्यार आमची कितलींशींच भुरगीं गोवा मेडिकल कॉलेजान आमची कितलींशींच भुरगीं गोवा मेडिकल कॉलेजाच्या सेक्शनान डायटिशियन म्हणून आसा. तशींच डिरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्व्हिसान एज काउन्सिलर्स ओके एज डायबेटीक एड्युकेटर्स म्हणून आसा. तशेंच बायल आनी भुरग्यां उदरगत खातें म्हळ्यार वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट आसा, थंय आमची कितलींशींच भुरगीं मुख्य सेविका एज चायल्ड डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट ऑफिसर्स म्हणून काम करतात. ओके, तशेंच आमची ह्युमन डेव्हलपमेंट स्पेशलायझेशन केल्लीं भुरगीं ही ह्याच बायल आनी भुरग्यां उदरगत खात्यांनी एस्टॅब्लिश जाल्लीं आसा. आनी तशेंच बाकीचे आमचे जे नॉन गव्हर्नमेंटल सेक्टर्स ऑर्गनायझेशन्स आसा, ओके, थंय ती वेवस्थीत कॉन्ट्रिब्युशन आसा ते दिता. तशेंच जी आमची प्रायमरी म्हणजे जांचो जे स्कुलां इस्कॉलां आसा पळय जांचो फोकस आसा अर्ली चायल्डहूड केअर एंड एड्युकेशन, तातूंतय आमची ह्युमन डेव्हलपमेंट आनी न्यूट्रिशन केल्लीं भुरगीं वेवस्थीत प्लेस जाल्लीं आसा. सो जांकां फुडचें शिक्षण घेवचें आसा, फुडलें शिक्षण तांकां पोस्ट ग्रॅज्युएशन, ती खुबशीं जाणां भायर वतात, भायर म्हणल्यार गोंया भायर वतात, थोडीं अब्रॉडूय वतात. ताजे शिवाय तांकां कोणाक मागीर PhD करपाची आसा, ती हाजे भितर तांणी एक्सेल केल्लें आसा. सो जें तांकां मार्गदर्शन लागता तेन्ना आमचो एक सेल आसा, ओके, करियर गायडन्स सेल. ओके, ताज्या मार्फत आमी आमच्या भुरग्यांक हें सगळें सांगतात. तशेंच तांकां जर आमचो एक कॉलेजान सेल आसा एंटरप्रिनरशीप डेव्हलपमेंट म्हणून. ओके, आनी ट्रेनिंग तसोच प्लेसमेंट सेल. सो ह्या सेलांतल्यानय किंवा सक्षम जो आमचो क्लब आसा, ओके, ह्या सगळ्या क्लबांतल्यान आमचे जे आमचो जो उद्देश आसा तांकां ओके जगान कितें चल्लां किंवा तांच्या डेव्हलपमेंटा खातीर ओके जे शैक्षणीक डेव्हलपमेंटा खातीर तांकां पळय जें कितें कितें जाय ओके तें तांचे कडेन पावोवपाचें काम आमी वेवस्थीत करता. ओके, आमी म्हळ्यार हांव परत एकदां सांगता, आमी सगळीं फॅकल्टी आनी इन्क्लुझिव्ह आमकां फिल्ड. सो ह्यो आसल्यो वर्षा नायक मॅडम जेणे आमकां होम सायन्स कॉलेजी विशीं शिक्षणा विशीं चड म्हायती दिली. तुमकां आमकां होम सायन्स कॉलेज म्हटल्यार नॉर्मल एक साधारण कसो
विशय दिसता मॅडमीन सांगला तसो की जावं टेलरिंग जावं आनीक कितें दुसरे अभ्यासक्रम पण त्यान फुडें होम सायन्स कॉलेज आपले इनपुट्स कशे दिता एक कशी सशक्त पिढी घडोवपाक होम सायन्स कॉलेजीचे कॉन्ट्रिब्युशन आहा तेच आमी जाणून घेतले. मॅडम तुमकां खरेंच मना काळजासान थँक्यू. धन्यवाद रश्मीबाई तुकांय बी. कारण तुम्ही तुमचो महत्वाचो वेळ दिलो आणि आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या माध्यमांतल्यान ही महत्वाची माहिती आम्ही आयज गोंयाच्या प्रत्येक पिढी मेरेन पावोवपाक शकली. थँक्यू मॅडम. थँक्यू.